सुरुवातीचे गीत घेऊया A28. A28. Soles porachamana Novegi trocungaya Amche katiro zoria Tare gurunda goilya Soles porachamana Soto sanigi gaita Sorves porachamana Sodosani git gaita. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सभे आसूं. मगाड बाबा भयणीनो, आज सद्या काळाचो 27वा आयतार. आज आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत समाजीक प्रेशिताये खातीर भेटलेलो आयतार आमी मनयता. ताका जिवेशी मारया हो विशय घेवन आयज आमी याद करतले. समाजांत अनीत वचता, भ्रश्टाचार वचता, फटिंगपण वचता. समाजीक हुस्को दाखोवन समाजांत बरेपण वचूंक, स्वताचें प्रमाणीकपणाचें जिवीत आमचें जावंक हो आयचो आयतार आमकां उलो मारता. हेंच करून देवाचो आदार मागुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितान स्वता खातीर, प्रमाणीकपणा खातीर आमी उबे रावल्या, निती खातीर उबे रावल्या, देवाक दिन वाचया. पूण थोडे फावट फटिंगपण आमच्या जिवितान दिश्टी पडलां, अनीत जिवितान दिश्टी पडल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसाणें मागुया. पातकांचें बोगसाणें मागून म्हणया. हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें चडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरैक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सदपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती तेच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या रया, सदपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमया देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. तुमचेच पासत तुमच्या कुटुंबा पासत मागात. सद पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं गणीत मोवाडायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक
तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर आमची पातकां बगोस जी आमी मागूंक फुडें सरनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. देव आपलो संदेश आपल्या उतरांतल्यानूच आमकां दिता. चितान आयकुया. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टांक एक गीत गायात. तो आपल्या दाका मोळ्यांचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो कोंडलो आनी गुंडे बा काडून नितळ केलो आनी थंय ओटून दाखवाली लायल्यो. ताचे मोदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलुंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवून रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तो आतां जेरुसालेमांतल्यान रावतल्या न्हू आनी जुदाचे मनशा न्हू. म्हजे आनी म्हज्या दाका मोळ्या मोदें नीट करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्यांक आनीक कितें म्हज्या करूंक जातलें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें आतां म्हज्या दाका मोळ्यांक हांव कितें करूंक वेतां तें सांगतां. हांव ताचो आड्डो मोडटलो आनी ताका खावंक नाच करतलो. तो माडूचे खातीर ताचे दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सोगलीं तो पांयां तळां मोडयतलो. तो भेंडी नासतना आनी कोंडी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी थंय चिटकुटां जातलीं आनी कांटे कुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय, इस्रायलाचे घोराणे होच तो दरबारेच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हळ्यार ताचे ओपुरबायेचें झाड. तो निटीक रावतालो मेळ्ळेलें विकरायलोलें रोगोत. प्रमाणीकपणाक रावतालो मेळ्ळेल्यो फकत कुयेल्यो बोबू. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सगल्यांचो जबाब जावन दी. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळ्ळो. आनीकता म्हणया. इस्रायलाचे दाकाणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळ्ळो. इजिप्टांतली उंटून एक दाखवेली तुवें हाडली. राष्ट्रांक दांडावूंक तुवें ती लायली. तिचे फांटे दोयऱ्या पोयऱ्यान पावले. नदी पोयऱ्यान विसरायल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. जाबाब. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळ्ळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाको काडटा. रान दुकोर पोळे कसो दुस्पोट करता. शेतांतली सावां तिचे पाळो नाच करता. जाबाब. इस्रायलाचे घोराणे
होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. दरबारेच्या सर्वेस्परा आमी प्रातून मागता, आमचेशी परतून ये, स्वर्गार तावन नोदोर मार. हे तुजे दाखवेळीक तुवें जालां तें पळोवंक ये. तुजे उजव्या हातांत लायलोले दाखवेळीक बाळगूंक सांबाळ. जबाब: इस्रायेलाचे घोराणे, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. आनीक कोणीच तुजे सोशील आमी कोडचोरून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. दरबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कोर. तुज्या मुखारमोलाचो पडझड आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवूण मेळटली. जबाब: इस्रायेलाचे घोराणे, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. भाग्यवंत पावलोन फिलिपकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आमी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी मनशाचे जाणवायेन अट्टाकूंक जायना ती देवाची शांती तुमच्या काळजांत आनी मोनान क्रिस्ता जेजू सवें राखतली. शेकी भाव भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, कृतिवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घडोवयात. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यांत वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात, आनी शांतीचो देव तुमचे सवें आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गारा उबी रावया. सर्वेस्पराचो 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 सर्वेस्पराचो. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पराचो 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 सर्वेस्पराचो. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून परम याज्ञिकांक आनी परचेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाडकार आसलो. ताणें एक दाकांचो मडो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत गाण्याक एक कळंबी कातयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मडो ताणें कुलवाड्यांक कोंबड्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतच आपलें कोंबडें घेवंक ताणें त्या कुलवाड्याची आपल्या चाकरांक धाडलें. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातर आयलो. आनीक एक फावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडलें.
पयले पावटी ओन ओदीक आनी ताणें तांकां तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भिडेतले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळयोवन कोलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायची, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मोड्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोड्याचो धनी येतोच त्या कोलवाड्यांक कितें कोत्तलो? तांणी जाप दिली, त्या नुस्त्यांचो व्हड भस्म कोत्तलो आनी दुसऱ्या कुडवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोड दितात तसल्यांक आपलो मोडो कोंबड्याक दितलो. चिजून तांकां म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळयोवन आमी तोटाक जाले. हांव अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज्य देव तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां कोत्तात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुखार बाबा भयणो, आयज आमच्या गोंयांत डायसिजन सोशियल एपोस्टोलेट समाजीक प्रेसितायेचो दीस मनयतात. कोर्टान हांगा थंय गेलें जाल्यार सत्यमेव जयते, लेट ट्रूथ प्रिवेल अशें म्हणटात. आनी व्हडल्या व्हडल्या महामनशाचे थंय फोटो लायिल्ले आसात, जे स्वता खातीर निती खातीर प्रामाणीकपणा खातीर झुजले. आनी थंय आमकां नीत मेवची म्हूण आमी वेताव जायते फावट. आमच्या समाजांत नीत वचची आमचो आवडो, बरेपण वचचें आमचो हुस्को. हांव कालच्या आयताराक म्हणटालो लिओ टॉल्स्टॉयाची खबर करून. तो म्हणटा, एवरी वन वॉन्ट्स टू चेंज द होल वर्ल्ड बट नो वन वॉन्ट्स टू चेंज वन सेल्फ. एवरी वन वॉन्ट्स टू चेंज द होल वर्ल्ड बट नो वन वॉन्ट्स टू चेंज वन सेल्फ. संवसार सुदरलेलो, बरो जाल्लो, नितीचो जाल्लो, प्रामाणीकपणाचो जाल्लो, स्वताच्या मार्गार चल्लेलो आमकां जाय. पूण मनीस मात आपलें जिवीत बदलूंक सोदिना. हें घडटलें जाल्यार हांवें पयलो आनी आमी सगल्यांनी आमचें जिवीत बदलूंक जाय. आमी त्या मार्गार चलूंक जाय. आनी हेका लागून आयच्या दिसाची वाचपां आमकां जाय तो संदेश दितात. जेजू जायत्या भासांनी वावुरलो. एक वाव जालो म्हणल्यार प्रवचन करपाक, शर्माव सांगपाक, कितें भाशेन देवाचें राज करचे खातीर देवाचो संदेश परचेक पावपाक. आनी हें कोत्ता आसतना ताणें जायत्यो ओपारी वापरल्यो. पॅरेबल्स आमी म्हणटा. आनी ह्यो पॅरेबल दोन भाशेच्यो आमी आसात म्हणटा. आनी आमकां जाणार आमकां सांगतात, विंडो पॅरेबल आनी मिरर पॅरेबल. ह्यो ओपारी दोन भाशेच्यो. विंडो आरसो कसो, विंडो कशें आमकां जनेल कशें जे आमकां भायल्यान पळोवंक आदार दिता, हो आरसो जो म्हाकाच पळोवंक आदार दिता. आनी ह्यो ओपारी दोन भाशेच्यो. विंडो कश्यो खरेंच भाशेन देवाचें राज कसलें तें जायते फावट सांगता. एग्जाम्पल देखीक एकल्यान दिता, सांडलोली शेळी हाची ओपार. जेन्ना शेळी सांडटा तेन्ना दोनी ते शेळयेक सोदूंक वेता तेका आनी मेवल्या उपरांत एका झाडाक बांदून बरोच बडयना तो. मेळ्ळी म्हणटकच खुशाल जाता, आपल्या खांदार घेता आनी खरेंच भाशेन खुशाल जावन म्हणटा, म्हजी सांडलोली शेळी म्हाका मेवली देखून म्हाका परबी दियात. लेट अस सेलेब्रेट. दाखोवंक देव आमचो जेन्ना आमी सांडटा तेन्ना आमकां सोदूंक येता. सोदूंक आयले म्हणटकूच आमी मेवतात, आमी वायट करता तेन्ना आमकां बडयना, धाडायना. आपले वेंगेन घेता, वेचीक पुता भाशेन वेंगयलो ते भाशेन बापायन वेंगयता, आपल्या खांदार घेता आनी खुशाल जाता म्हणटा, सांडलोली शेळी म्हाका मेवली. एकूच आवडो आमचें जिवीत आमी पळोवचें, जिवीत खुशाल. मिरर म्हणटा पळय ती आमकां आमचें जिवीत तपासूंक आपयता. एक आरसो कसो आमच्या मुखार दवरता आनी ते आरसो पळोवन म्हजें जिवीत पळोवन म्हजें जिवीत अदीक बरें करूंक आवडटा. आयची ओपार दुसरी. ताका लागून आमी जाणा परम याज्ञिकाक आनी परिचीच्या वडिलांक ही ओपार सांगली.
आनी शेवटाक आमी पळयता तांकां गो ती आमकां सांगता म्हणून आमकां लागू जाता आमकां संदेश दिवपाक सांगला ते एक आरसो कसो तो देव दिशी येवपाक तांचेशी उलयता ताणें आपलें जिवीत बदललें जाल्यार कितलें बरें जावपाचें पूण जिवीत बदली ना ताका कोसाक लावून ताका कितें भाशेन दोड्याक लावून खुर्साद खेळाय पासून ते दादोशी जायना आनी ताका लागून जेजू सांगता येवपाक हें देवाचें राज कितें तें आयज बाब आमी पडला इस्रायलाचें घरांनी वच तो सर्वेस्पदाचो दाका मोडो हो दाका मोडो इस्रायलाचें घरांनी विचून काडलेलें घरांनी तें वस्त देवाचो दाका मोडो तुवें दाका मोड्यात बरें पीक आशेता बरें पीक आवडेता ताका लागून आयचें पयलें वाचप आमकां म्हणटा सर्वेस्पदान दाका मोड्यांत जायतो वावर केलो ताका गोपूर बांदलो ताका आडो घातलो दुस्मानान तें नाटाक करून ना जावपाक आनी बरीं झाडां थंय लायलीं दाकाची पूण निमणें कितें मेवलें म्हाका म्हणटा तो शेवटाक आमचें वाचप आमकां मेवता जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचें अपुरबायेचें झाड तो नितीक रावतालो पूण मेल्ले विकरायलें रगत प्रामाणीकपणान रावतालो पूण मेल्ले फकत उयेली आनी बोबो बरेंपण मेळूंक ना रानवटी दाखो मेवल्यो ताका लागून तो म्हणटा हांव सोडटलो तांकां आपल्या वाद्याची जाल्यान ती शिव वर्तमानांत आमी पळयता हो दाका मोडो इस्रायल पोसा हेच ते याज्ञीक पोदीचे वडील तांकां जिवीत बदलूंक आपयतालो आनी ताका लागून वेळा वेळा देवान जायत्या प्रवाद्यांक धाडले तांकां दोल्ले जिवेशी मारले थोड्यांक फातरायले आमकां देवाचें उतर आख्या गोवाय दिता ओल्ड टेस्टमेंट सांगता सगळी खबर तुमची मागीर ताणें आनीक जाणांक धाडले आनी शेकी आपल्या पुताक धाडलो म्हज्या पुताक ते भिडेतले अशें वाचो म्हणटा पुताक धाडलो पूण पूत येतूच ते म्हणूंक लागले हो ताचो जायची ह्यात ताका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें ताचें दायज आमचें जातलें मनशाची आस दुसऱ्याचें आपलें करपाची आस मनशाच्या जिवितांत आस भितर सरली म्हणटकूच जायते पाट भाव भावाक ओळखना आवय पुताक पूत आवय बापायक ओळखना कोण कोणाक ओळखना ही आस तुका एके भाशेन गिरासता आनी आशेक लागून जायतें वायट समाजांत घडटा देवाला ह्याची आमी मागुया आमकां दिलां तातूंत आमी दादोशी जावूंक आशे मेकळी आमकां सांबाळ म्हूण मागुया नाल्या हे भाशेन कोणाक जिवेशी मारूंक पासून फाटीं सरचें ना ताका जिवेशी मारें तें आमचें जातलें निमणें जालां जावंक ना ताका लागून शेवटाक तो म्हणटा ह्या नुस्त्याचो तो भस्म कोत्तलो आनी जी कोण वेळार फळां दितात तांकां तो मोडो पत्तो दितलो आनी जितून तेंच केलें खुर्साद भरून आपलें रगत वारोवन आमकां सोडयल्या उपरांत ताणें आपल्या आपोस्तलांक आपयले आनी हो दाका मोडो तांच्या हातांत घातला आनी आज तुमच्या म्हज्या हातांत घातला कितें करचे खातीर जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन आमच्या जिवितांत पाडचे खातीर आनी ताका लागून भाग्यवन पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां म्हणटा कसलेच हुस्के कोती काडूं नाकात पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणी करून आनी आर्कां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात आनी तो देव तुमकां दितलो दुसऱ्या हुस्क्यांनी हुस्के कोती काडून तुमच्यांनी कांयच दुसरें करूंक जायना तुमचें जिवीत देवाच्या हातांत सोडात ही कठीण परिस्थिती आगोट परिस्थिती आनी हातून आमी जियेताना कितले हुस्के कोती कितले आमी कितें करचें समजना म्हणटा हुस्के कोती काडूं नाकात देवाच्या हातांत तुमचें जिवीत सोडात देवाचेर पातयेवन जियात अशें जाल्यार कितें आमी करतले 2-3 वस्तू आमी घेवया आमच्या जिविताक आमचो देव चुकता तेन्ना आमकां धांवून येता वेगोंक सोदता असलो देव हे देवाचो मोग अनुभवुया हो मोग आमच्या कुटुंबान दिश्टी पडोवन दी आवय बापाय सगळें भुरग्यां सगळें हे चुकलेल्यांक बोगसुपाचें मन कालच्या दिसा हो आयज पेपर तुमी पळयत जाल्यार कालच्या दिसा सांकडे हांगा घडलेली घडणी सांकडे वाड पळय घडलेली घडणी तुमी पळयला बापायन आपले धुवेक जिवेशी मारली बापायन आपले धुवेक जिवेशी मारली खरें धूव वायट करताली ताका मेवली ती सापडली ती ताचो खरेंच भाशेन संबंद दुसऱ्या दादल्या कडेन आसलो 20 वर्सांची धूव ती क्रिकेट स्टाम्प घेवन बडयली बरीच बडयली हॉस्पिटलांत वता आनी हॉस्पिटलांत मेली एक प्रश्न सुटावो करून दुसरो प्रश्न आनी सगळे फामील आतां दुकान आडकोडी नात येवच्यो नात प्रश्न नात आसचे नात गंभीर परिस्थिती उपरासची ना वचल्यांत देवा कडल्यान आमी शिकुया सोंसणीकाय घेवंक 1 पावट धाडले 2 पावट धाडले पुताक धाडलो कितलो सोंसणीक दी आमचो आमकां इमिजिएट रिजल्ट जाय सोंसणीकाय गरजेची सोंसणीकायचो फोट घोड ताका लागून सोंसणीकाय घेवया एकामेकाक शिरकावया शिरकावणी बरे भाशेन घेवया जिवीत बदलुया नवसोरया दुसरी वस्त
इस्रायलाचे घरांनी वच तो सर्वेस्पराचो दाखा मळो. आज देव म्हणटलो म्हजे घरांनी तुमचे घरांनी हो म्हजो दाखा मळो. होय कॉस्तासी म्हणटलो तुजे घरांनी म्हजो दाखा मळो. त्रिनादीक म्हणटलो तुजे घरांनी म्हजो दाखा मळो. कॅविन असो म्हटल्यार म्हणटलो तुजे घरांनी म्हजो दाखा मळो. प्रफुल्ला तुजे घरांनी म्हजो दाखा मळो. क्लिमा आसा होय तुजो घराबो तुजें कुटूंब म्हजे दाखा मळो. आनी दुसरे दोन एकल्याक तो म्हणटा तुजें घरांनी तुजें कुटूंब म्हजो दाखा मळो. अपुरबायेचो तो देवान अपुरबाय केली ते भशेन आमच्या कुटुंबाची तो अपुरबाय कोत्ता आनी अपुरबाय ओळखून घेवन आमचें कुटूंब देवाक मानता तसलें करूंक तो आमकां उलो मारता. आज एकेकाच्या कुटुंबाक उलो मारता. तुजें कुटूंब तुजी फामील तुजी भुरगीं आवय बापूय भुरगीं हें म्हजो दाखा मळो. ताचो मोग आसा म्हाका, हुस्को आसा म्हाका, ताचें बरेंपण जाय म्हाका. मागता आमचे लागीं आमची कुटुंबां देवाक मानता तसलीं करूंक. आमच्या हातांत आसा, जण एकल्याच्या हातांत आसा. देवाची कृपा घेवन कृपेन भरलेलें जिवीत आमी जिवंक, पवित्र कुटुंबाची आमची कुटुंबां करूंक. इस्रायलाच्या घरांनी हो तुमचें नांव घेवन म्हणटालो म्हज्या आमच्या घरांनी हो सर्वेस्पराचो दाखा मळो. बरो कसो उया, बरी फळां दितली जावया. निमणी वस शेकी बाबा भयणीनो कितें खरें मानाचें प्रमाणीक निर्मळ अपुरबायेचें किर्तिवंत गुणेस्त आनी श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घडयात आनी तें करात. मागीर पावलो सांगता दुसऱ्या वतान आमचें जिवीत स्वताचें जावचें, प्रमाणीकपणाचें जावचें हें आमचे लागीं मागता. सत्यमेव जयते, लेट ट्रूथ प्रिवेल. आमकां जाय आमी वेताय तुवें आमकां नीत मेळ्ळली. आमकां जाय आमच्या जिवितान स्वताचें प्रमाणीकपणान जिवीत सगळ्यांनी जियेल्लें भास्करपण दिश्टी पडोंक ना. म्हाका कोणें फटयल्लो, म्हाका नागयल्लो कोणें नाका. जर म्हाका नाका दुसऱ्यांनी केलें दुसऱ्यांकूय नाका. आमी कोणाक फटयल्लो, आमी कोणाक नागयल्लो, आमी असलें वायट पाड जिवीत जियेल्लें. रानवटी दाखोवनूय बरीं फळां दिल्लीं देवाक जाय. हीच ती फळां सत, प्रमाणीकपण, भावपण, एकसार भोगसणें. हेंच तें कृपेचें जिवीत. हेंच तें देवान आमकां एके भाशेन पवित्र स्नानांत आनी थिरावणी संस्कारांत पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां दिल्लें जिवीत सांबाळूंक आमचे लागीं मागता, जिवोवंक आमचे लागीं मागता. आनी आमची पवित्र स्वभाव दाखा मळो फुलां फळांनी नेटयल्लो जावं आमच्या हातांत घालता. कितें आमी करतले काय? उबी रावया. आमचो बाबा सभेमाचा उसारत म्हणया. सत मानता देवाक, सत पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबीत संभावलो, आंकवार मारी थान चलमलो. पोस पिला ताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची जरी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगळ्यांक मागुया. एका एका मागणे फाटल्यान जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान आमच्या बिस्मांनी, याज्ञिकांनी, धार्मिकांनी, मोठवाशी जिविताक वेंग मारलेल्यांनी समाजीक हुस्को आपलो करून आपलें जिवीत जिवंक आनी स्वता निती खातीर भार घेवन वावरूंक आनी परजेकूय तें शिकोवंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. सरकारी वडिलांनी समाजांत नीत शांती हाडप तांची पयली वयली जबाबदारी म्हूण जाणा जावन सगळ्या फटिंगपणांतले भास्करपणांतले मेकळे रावन समाजाक नीत शांती दिवंक ते वावुरल्या पुरो म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्याच कुटुंबा पासत मागुया. म्हज्या घरांनी म्हजें कुटुंब हो तो देवाचो दाखा मळो. आनी देवाक जाय आमच्या कुटुंबान शांती सवास्काय वचलोली, बरेपण वचलोलें, भावपण वचलोलें, चुकल्यार बोगसून एकामेकाक वेंगयल्ली आनी पवित्र कुटुंब भाशेन पवित्र कुटुंबां आमची केल्ली.
असलीच आमची कुटुंबां जावंक देवाच्या हातान आमच्या कुटुंबाच्या एका वांगड्याक घालून बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणें कोता हांव तुका. कोविड-19 ह्या रोगाक लागून कितले मनीस सोंपून गेल्यात, कितले मनीस हॉस्पिटलांनी कश्टावतात, कितले मनीस दुसऱ्यांची सेवा कोत्ता आसतना हुस्क्यान पगार घेनासतना पासून सेवा कोत्ताना तांकां जायतें सोंसचें पडलां आनी पडटा. कितल्या जाणांक पयशे आडको आसून फावो तो इलाज आयच्या समाजांत हे पिडेक मेळना. देवान आमकां आजून पासून राखले आसा म्हणल्यार फुडल्या जिवितांत राखूंक सांबाळूंक देवाच्या हातांत घालून आनी जे कोण कश्टावतात तांकां पिडेंतली मेकळी कर आनी फुडल्या जिवितांत आमकांय पिडे मेकळी राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणें कोता हांव तुका. तुमकां कितें जाय ओगेपणान मागात, बापा मुखार घालात. भगवंत पेजूच्या उत्साहांनी तुमकां कितें जाय जाल्यार हुस्क्या कोती काडनाका बापाच्या हातांत घालात, तो तुमकां दितलो. मागुया. भोव मोगाड बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यांत. तुजी कशी जाल्यार ती शार्ती पावय आनी आमचें जिवीत स्वताच्या प्रामाणीकपणाच्या मार्गार चलोवन आयचो समाज जो बरो आसा तो अदीक बरो करूंक, कितें वायट आसा तें काडून उडोवंक तूं आमकां जाण एकल्याक हातयारां कशीं वापूड आनी आमचीं कुटुंबां एक एक फोलेर कसो जावंक आमकां कृपेन आनी आशिर्वादान भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. भेटणेच्या वेळार कितें केलें हांव C14. स्वीकार करमून प्रादून माता गोवा उदो आकारता काका जोरूस सोमोतिदा आमचे सुख सोरपे जोयता मानून घेमू म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्परवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही चळवळीची पवित्र रीत समरंभून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी दी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी शासनाचे देवा सर्व कडेन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या असोक्त विनाशी सैमाक तुवें तुजे अगणीत पदवेचो आदार दिलोय, पूण सोडवण आमा मनशाची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची. मनशान वगडायलोली इश्टागत तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं खूद मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची, तातूंत अदीक पद जोडटा मोहिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगलो दोलभार संतोशान भरून तुजे मुखार तुका वाखाणटा वयर सरकार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani sosal boya tuja boy bowa o sorgi tu ka joy joy sorves porachi navieta ka joy o sorgi tu ka joy joy. बापा खरोच तूं पवित्र
तूं सगळ्या पवित्रपणाची चर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करार दुसरो उद्गार घेवन बाबार्थाचो गूड परगोटुया सोमया जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक कालचितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगोटता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरान रगत शेवतला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची हांगा एकठांय जाल्ल्या जावन एकल्याची आमच्या कुटुंबाची दया कर आनी आमकां कृपेन आशिर्वादान भर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगा ती तिच्या पती भाग्यवंत जुसे भाग्यवंत धरून दोता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. इस्रायलाचें घराणें तोच म्हजो दाखामळो वारकेचें दर एक कुटूंब तोच म्हजो दाखामळो एक एक कुटूंब बरें जालें जाल्यार आमची पवित्र सभा बरी जातली समाजान बरेंपण येतलें एक एक आमचें कुटूंब बापाक उबारून आमकां आनी कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक राखण सांबाळून मागतना खरीत कृपेन आशिर्वादान भरून जेजूचे शिकोवणे प्रमाणें बरें जिवीत देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आदार मागून जेजू शिकयल्लें मागणें सगळीं सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली कोवीड-19 ह्या रोगांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगांत शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर.
देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक पयलीं सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सगलीं बसया. जायत्या म्हयन्यांनी जेजू आमच्या काळजांत येतलो. जेजूक घेवंक तयार जावया. सांगुया जेजूक कितें पातक केला जाल्यार भोगसणें मागुया. जेजूक आमी आशेवया. जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक तयार जावया. एकूच उंडो आसा देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरी एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सगलीं त्या एकाच उंड्यांत आनी एकाच पात्रांत वांटो घेता. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्पद्वेदाद देवा आमच्या मोगाड बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमचीं काळजां दादोसकायेन भरोव आनी आमचें क्रिस्त जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. मातशीं बसुया. मकर बाबा बरें तशें तुमी जाणात जशें बुलेटिनाचेर किरणाचेर आयिल्लें आसा एक दिसा एक समुदाय घालून ही मिसाची मांडावळ आमी कोत्ता. बुलेटिनाचेर आसा समाजाच्या सजावळ कार्यावळ आसा तातूंत बोर्डाचेर घातलेलें आसा. तुमी पळोवं येता. बुलेटिनाची सगळी मांडावळ आख्ख्या म्हयन्याची दिल्ली आसा. कशी कशी मिसां जातलीं समुदाया प्रमाणे. मिसाक येवंक कोणाकूच कायदो ना. कोणाकूच कायदो ना. हय, खोशयेन मिसाक येवचें. ताका लागून आमी विचारलां कोण येता कितें. Above 65 people are discouraged not to come, better not to come. Below 10 10 वर्सां सकयल येवंक जायना. येवचें न्हय. भुरग्यांक आमी घेना 10 वर्सां सकयल. उरलेल्यांनी ओके बरे भाशेन मिसाक येवन वांटो घेवचो. खोशी आसा ताणें वांटो घेवचो. आनी कितें तुमकां थंडी जाल्या वा तुमकां जोर येता प्लीज डू नॉट कम. सगळी एसओपी वापरून आमी हें करतले. म्हणून समुदाया प्रमाणे मांडलेलीं आसात मिसां. जेन्ना म्हयन्याचें पयल्या वा तिसऱ्या वर्साचें मीस आसता तेन्ना खंयची समुदाय आमी घालूंक ना. म्हणटकूच ती फामील म्हयन्याचें मीस आसा घडये पयल्या वर्साचें 3 वर्साचें मीस ती आपली फामिली घेवन 40 जाणांनी येवन वांटो घेवंक जाता. 40 जाणांनी. तेंचो आमी समुदाय घालूंक ना. तशेंच मीस भेटयतात. इंटेंशन एक एकल्याचें इंटेंशन आसता. मीस भेटयतात आनी मीस भेटयता तेन्ना तुमी 5 जाणांनी येवन मिसांत वांटो घेवंक जाता. तशेंच कोणाचो वाडदीस आसता बर्थडे, कोणाचो लग्नाचो दीस वेडींग एनिवर्सरी, हय तुमी तो बर्थडे समारंभतलो वो लग्नाचो दीस समतांनी येवन मिसान वांटो घेवंक जाता. मातशें आमकां सांगल्यार बरें. कित्याक आमी सगळीं मांडावळ बरे भाशेन करूंक वावुरता. मॅक्झिमम नंबर आसा सुबेज येवंक जायना. ताका लागून मातशें आमकां कळोवचें म्हूण मागता. येवंक येता वाडदीस आसतना लग्नाचो दीस आसतना पूण कळयल्यार बरें जावपाचें. आनी कितेंय तुमकां खरेंच आसा अडचण कितें आसा त्या दिसा तुमकां दिसता मिसाक येवंक कोणाकूय कितें आसत आमकां कळोवचें. आमी पळयतले. सुवात आसा आमी तुमकां ना म्हणचें ना. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्पद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान समाजीक गुस्त्यांच्यो तुमकां धाडटा. देवाचे उडोपकार.
आमचे बरी राव तू सद्या हालेलुया आमचे बरी राव